Like, subscribe, and get notified. तुमकां एकूच सांगूंक सोदता आमी कितें आनी हेंच्यांनी पळय आयज तेंच्यांनी पळय असो जबरदस्तीन ट्रान्सपोर्ट चालू केलो पुलीस प्रोडक्शन ठेवन आनी अशें सेक्युरिटी बीन ठेवन कळ्ळें पूण आमी ताका खंयच कितेंच कोणीच ताका हें करूंक ना कायदो हातीन घेवंक ना कांय ना आतां कालूच आमची DMG कडेन मिटींग जाली DMG आमी विचारली म्हणल्यार आमी आनी परमिशन कोणी कांय दिवंक ना जाल्यार तुमचो इशू चालू आहा म्हणून लागलो परत आमकां आयज कलेक्टर आमी ते एकाच सुमार मिटींग जाली तेन्ना आमकां येवन सांगलें तुमचो इशू एक जातलो म्हणल्यार 2 दिसांनी सॉल्व जातलो ते करून तेंच्यांनी आयज जबन 4-5 मिनटांनी ट्रान्सपोर्ट चालू केलो हांगा जबरदस्तीन कितको टायमींग हां टायमींग कितें 4-5 मिनटां चालू केलो हां मेन पब्लीक रोडांसून कळ्ळें आनी एका मिनटाक 8 गाडयो वांगडा येवंक लागल्यो आनी असो धुल्लो जावपाक लागलो हांव त्याच रुटाक थंयसून येयल्लो तेन्ना पयलें सामकें दोळ्यान पासून अशें हें परिस्थिती अशी जाली तकली वयर काडून जातो कळ्ळें एके देगेन अशें वचोंक फास्ट वचोंक लागलें आनी फाट तेंच्यो पुलिसाच्यो गाडयो ऑफिसराच्यो गाडयो आतां फाल्यां जर एका एक्सिडंट जालो आनी जर अशें बरें वाट अशें देखीक जालें जाल्यार जबाबदार ताका गोवा सरकार ट्रक एसोसिएशन आनी कंपनी कित्याक आतां हे वगळ चालू आसता लोकांच्यो पणजे मडगांव वचपी फेरयेच्यो गाडयो चालू आसता जाल्यार कितें जायत तें आयज तेंच्यांनी ट्रायल मारल्या फाल्यां कितें जायत तें कोण सांगूंक शकना त्या खातीर आतां पळय तेंच्यांनी पिटिशन फायल घातलेली आहा पिटिशन फायल तेंच्यांनी घालून पासून आतां जबरदस्तीन तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट चालू केलो तेंच्यांनी आयज आनी कोड ऑफ हें केलो लायलो हें केलो आसलो तरी तेंच्यांनी तें मोडून तेंच्यांनी हेजो भंग केलो भंग करून तेंणी जबरदस्तीन आयज चालू केलो पूण हेजेर कांय हेका अन्याय ना असो जालो ना अन्याय कितके ट्रक गेल्ले 20 सुमार ट्रक गेल्या Watch on Herald TV.